मन की बात कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आयज परत एक फावट तुमचे मदीं आनी म्हज्या कुटुंबाच्या मदीं आयला. एक बरीशी म्हणणी आसा, इति विदा पुनर्मिलनाय. हाचो अर्थ लेगीत तितलोच सुंदर आसा. हांव वतां परत मेळपा खातीर. हेच भावनेन हांवें तुमकां फेब्रुवारींत सांगिल्लें की वेंचणुके उपरांत हांव तुमचे मदीं परत येतलों. आनीक आयज तो दीस आयला. तुमी सगळीं बरीं आसतलीं आनी तुमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांची भलायकी बरी आसतली अशी हांव आस्त बाळगितां. आतां तर पावसूय आयला. पावसांत मन आनंदीत जाता. आयज सावन परत एक फावट हांव मन की बात कार्यावळींतल्यान देशांतल्या जनते कडेन संवाद सादतलों, जे आपल्या योगदानांतल्यान देशांत बदल हाडटात. आमची समृद्ध संस्कृती, अभिमानाचो इतिहास आनी विकसीत भारताच्या पावलांचेर आमी चर्चा करतले. इश्टानो, फेब्रुवारीच्यान आतां मेरेन जेन्ना म्हयन्याचो निमाणो आयतार येतालो, तेन्ना तुमच्या वांगडा जावपी ह्या संवादाचो म्हाका उगडास येतालो. पूण फाटल्या ह्या कांय म्हयन्यांनी तुमी म्हाका धाडिल्ले संदेश पळोवन खोस जाली. मन की बात रेडिओ कार्यावळ कांय म्हयन्यां खातीर जरी बंद आशिल्ली, तरी हे कार्यावळीचें जें चैतन्य आसा तें देशांत, समाजांत दर दिसा जावपी बरीं कामां, निस्वार्थी भावनेन केल्लीं कामां हांचेर सकारात्मक परिणाम घालत रावलें. वेंचणुकेच्या खबरां बरोबरच निश्चितच अशा गजालींनी तुमची नदर ओडल्याच आसतली. इश्टानो, हांव आयज आमच्या देशांतल्या लोकांचे उपकार मानूंक सोदतां, कित्याक तर तांणी संविधान आनी लोकशायेचे वेवस्थेचेर परत विस्वास दवरलो. ही वेंचणूक संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली आशिल्ली. संवसारांत येदी व्हडली वेंचणूक खंयच्याच देशांत जावंक ना, जंय 65 कोटी लोकांनी मतदान केलें. हे खातीर हांव वेंचणूक आयोग आनी हे प्रक्रिये वांगडा जोडिल्ल्या सगळ्या व्यक्तींक परबीं भेटयतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज 30 जून. आयचो दीस खूबच म्हत्वाचो आसा. आयचो दीस आमची आदिवासी भाव भयणां हूल दीस म्हूण मनयतात. आयचो दीस वीर सिद्धो कान्हू हांच्या धाडसा वांगडा जोडिल्लो आसा. जांणी विदेशी राजकर्त्यांच्या अत्याचाराक नेटान विरोध केल्लो. वीर सिद्धो कान्हून हजारांनी संताली वांगडा एकठांय येवन ब्रिटिशांचो विरोध केल्लो. तुमकां खबर आसा हें केन्ना जाल्लें तें? हें 1855 वर्सा जाल्लें, म्हणल्यार 1857 वर्सा जाल्ल्या भारताच्या पयल्या स्वतंत्रता संग्रामाच्या 2 वर्सां आदीं. तेन्ना झारखंडांतल्या संथाल वाठारांतल्या आदिवासी भाव भयणांनी विदेशी कार्यकर्त्यां आड शस्त्रां हातांत घेतिल्लीं. आमच्या संताली भाव भयणांचेर ब्रिटिशांनी खूब अत्याचार केल्ले. तांचेर निर्बंधूय घाल्ले. तांच्या आड झुजतना आमचे वीर सिद्धो आनी कान्हू शहीद जाल्ले. झारखंडाचे हे भुंयेंतल्या पुतांचे बलिदान देशांतल्या लोकांक आयजूय प्रेरणा दिता. तांकां ओंपिल्ले संताली भाशेंतल्या ह्या गिताचो भाग आयकुया. आइए सुनते हैं संथाली भाषा में इन्हें समर्पित एक गीत का अंश।
सिदा कानू हुल बुहा मनावे 29 जन जहां दिसमरिया मारंग हुदो सांताल हुलका सांताल हुदो आंदोड़लिना इंग्रेज कानून भंगोड़लिना जुमी बंजो एसपीटी एकिला गुईना जंगारे पैगान साड़ी कने झाम जा हुलकू हुले बुहा हुले हुले। मेरे प्यारे साथियों, अगर म्हज्या मोगाळ इश्टानो, हांवें जर तुमकां विचारलें की आमचे जिणेंतलें सगळ्यांत अनमोल नातें खंयचें, तर तुमी आवयचें म्हूण सांगतले. आमच्या सगळ्यांचे जिणेंत आवयचो दर्जो सगळ्यांत वयर आसा. आवय सगळे तरेची दुख्खां सोसून आपल्या भुरग्यांक वयर काडटा. दरेक आवय आपल्या भुरग्यांचेर मोग शिवरता. जल्म दिवपी आवयचो हो मोग आमचेर सगळ्यांचेर एके तरेचें रीण कशें आसता. तें कोणूच फारीक करूंक शकना. हांव चिंततालों की आमी आवय कितें दिवंक तर शकनात, पूण कितें करपाक शकतात काय म्हूण. ह्याच विचारांतल्यान वतना अंदू पर्यावरण दिसा एक विशेष अभियान सुरू केलें. हाचें नांव एक पेड़ मां के नाम अशें आसा. हांवें एक झाड आवयच्या नांवान लायलां. हांवें म्हज्या देशांतल्या आनी हेर देशांतल्या लोकांक अशे तरेचो उलो मारला आनी तांणी आपले आवय बरोबर वा तांच्या नांवान एक तरी झाड लावचें अशी विनंती केल्या. म्हाका खोस आसा की आवयच्या यादीन वा तांच्या सन्मानान झाडां लावपाचें हें अभियान नेटान मुखार वचत आसा. लोक आपल्या आवय वांगडा वा तांच्या फोटो वांगडा झाडां लायतना फोटे सोशल मिडियाचेर घालतात. सगळेच आपल्या आवय खातीर झाडां लायतात, मागीर ते गिरेस्त आसूं वा गरीब, कामाक वचपी महिला आसूं वा गृहिणी. ह्या अभियानान आपले आवय विशीं मोग दाखोवपाचो एक समान संद सगळ्यांक दिल्या. ते आपले फोटो #PlantForMother आनी एक पेड़ मां के नाम अशें घालून दुसऱ्यांकूय रुबा दितात. इश्टानो, ह्या अभियानाचो आनीक एक फायदो जातलो. आमची धर्तरी लेगीत आवय भशेन आमची काळजी घेता. धर्तरीच आमच्या जिणेचो आदार आसा. हे खातीर तिची काळजी घेवप हें आमचें कर्तव्य आसा. आवयच्या नांवान झाड लायतकच तिचो सन्मान तर जातलोच, त्या भायर आमचे धर्तरेची राखण जातली. फाटल्या एका दशकांत भारतांत सगळ्यांच्या आदारान रान वाठाराचो विस्तार जाला. अमृत महोत्सवाच्या निमतान देशभर 60,000 परस चड अमृत तळीं केलीं. हेच तरेन आतां आमकां आवयच्या नांवान झाडां लावपाच्या अभियानाक आनीकय गती दिवपाची आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पावस आपले रंग ओतपाक लागला. पावसाच्या ह्या दिसांनी सगळींच घरांनी सत्री सोदपाक लागतात. मन की बात कार्यावळींत आयज हांव तुमकां अशा खास सत्रे विशीं सांगपाक सोदतां. ह्यो सत्र्यो आमच्या केरळांत तयार जातात. हरशीं केरळांतले संस्कृतीक सत्रेक म्हत्वाचें स्थान आसा. केरळाची परंपरा आनी हेर कार्यावळींच्यो सत्र्यो भाग आसतात. पूण हांव जे सत्रे विशीं उलयतां ती आसा कार्तुंबी सत्री.
हांकां केरळांतल्या अट्टापडी वाठारांत तयार करतात. ह्यो रंगरंगयाळ्यो सत्री खूबच सुंदर दिसतात. महत्वाचें म्हणल्यार ह्यो सत्र्यो केरळांतल्यो आमच्यो आदिवासी भयणी तयार करतात. आयज देशभरांत ह्या सत्र्यांची मागणी वाडत आसा. त्यो ऑनलायन माध्यमांतल्यानय विकतात. वट्टालक्की सहकारी कृषी सोसायटीचे देखरेखी खाला त्यो तयार करतात. हे सोसायटीचे नेतृत्व आमच्या नारी शक्ती कडेन आसा. महिलांच्या नेतृत्वाखाला अट्टाबडींतल्या आदिवासी समुदायान अशा व्यवसायाची एक बरी देख घालून दिल्या. हे सोसायटीन बांबू हँडीक्राफ्ट युनिटाची स्थापना केल्या. आता ती रिटेल आउटलेट आणि पारंपारीक कॅफे घालपाचे तयारींत आसा. तांचो हेत फक्त सत्र्यो आनी हेर उत्पादनांच विकपाचो ना, तर आपली संस्कृती परंपरेची वळख जगाक दाखोवपाची आसा. आयज कारतुंबी सत्र्यो केरळांतल्या ल्हानशा गांवांतल्यान मल्टीनॅशनल कंपनीचो प्रवास करीत आसा. लोकला खातीर वोकल जावपाची हाचे परस देख आनीक जावंक शकता काय कितें? म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फुडल्या म्हयन्यांत ह्या वेळा मेरेन पॅरीस ऑलिंपिक सुरू जाल्लें आसतलें. म्हाका विस्वास आसा की ऑलिंपिक खेळांत तुमी भारतीय खेळगड्यांची उमेद वाडोवपाची वाट पळयत आसतलीं. हांव भारतीय पंगडा ऑलिंपिक खेळांची परबीं भेटयतां. आमच्या सगळ्यांच्या मनांत टोकियो ऑलिंपिक खेळाच्यो यादी ताज्यो आसात. टोकियोंत आमच्या खेळगड्यांनी केल्ल्या खेळाक लागून सगळ्यांचें काळीज जिखिल्लें. टोकियो ऑलिंपिक उपरांत आमचे खेळगडे पॅरीस ऑलिंपिकाचे तयारेक लागिल्ले. सगळ्या खेळगड्यांक धरले जाल्यार तांणी सगळ्यांनी लागीं लागीं 900 आंतरराष्ट्रीय सर्तींनी वांटो घेतला. हो एक खूब व्हडलो आंकडो आसा. इश्टांनो, पॅरीस ऑलिंपिकांत कांय गजाली पयली फावट पळोवंक मेळटल्यो. शूटिंग प्रकारांत आमच्या खेळगड्यांची प्रतिभा मुखार येत आसा. टेबल टेनिसांत दादले आनी महिलांचे गट क्वॉलिफाय जाल्यात. भारतीय शॉटगन टिमींत आमची शूटर चलयांय आसात. कुस्ती आनी घोडेस्वारींतय आमचे खेळगडे सर्त करतले. जातूंत तांणी पयली सर्त करूंक नाशिल्ली. हाचे वयल्यान तुमी अदमास काडपाक शकतात की हे फावट आमकां खेळांतलो वेगळो पावंडो पळोवंक मेळटलो. तुमकां याद आसतली कांय म्हयन्या आदीं संवसारीक पॅरा एथलेटिक्स सर्तींत आमी बरी कामगिरी केली. तशेंच बुद्धीबळ आनी बॅडमिंटन खेळांत आमच्या खेळगड्यांनी नांव मेळयलां. आतां पुराय देश आस धरून आसा की आमच्या खेळगड्यांनी ऑलिंपिक्सांत बरी कामगिरी करची म्हूण. हे सर्तींत ती मेडलां जिखतले न्ही आमची काळजाय. फुडल्या कांय दिसांनी म्हाका भारतीय पंगडाक मेळपाची संदूय मेळटली. हांव तुमचे वतीन तांची उर्बा वाडयतलों. आनी हय, हे फावट आमचो हॅशटॅग चियर फॉर भारत असो आसतलो. ह्या हॅशटॅगाच्या माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या खेळगड्यांक उर्बा दिवपाची आसा. तांची उमेद आमकां वाडयत दवरपाची आसा. ही गती चालूच दवरुया. ही गती भारताचो चमत्कार अख्ख्या जगाक दाखोवपाक मदत करतलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव तुमचे खातीर हे एक ल्हानशें ऑडियो क्लिप वाजयतां. का उत्साह बढ़ाते रहना है, तो मोमेंटम को बनाए रखिए. आपका ये मोमेंटम भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा. मेरे प्यारे देशवासियों,
मैं आप सभी के लिए एक छोटी सी ऑडियो क्लिप प्ले कर रहा हूं। रेडियो क्वेट एफएम 93.3 से हिंदी शो नमस्ते, जिसमें हम बात करेंगे कुवैत भारत संबंध के बारे में, कुवैत भारत संस्कृति के बारे में और उस रिश्ते के बारे में जो दोनों देशों को अलग अलग क्षेत्रों में जोड़ता है। इस रेडियो कार्यक्रम को सुनकर आप भी हैरत में हे पड़ गए ना? रेडिओ कार्यावळीक ऐकून तुमका अजाप दिसला आसतलें. तुमका हे फाटली पुराय गजाल सांगता. खरे तर हे कुवेट रेडिओच्या प्रसारणाची ऑडिओ क्लिप आसा. आता तुम्ही चित्तली आम्ही कुवेटा विशीं उलयता जाल्यार थंय हिंदी कशी आयली? खरे तर कुवेट सरकारान आपल्या राष्ट्रीय रेडिओचेर एक खासा कार्यावळ सुरू केल्या. तिवूय बी हिंदींतल्यान. कुवेट रेडिओचेर दर आयताराक अर्दवरा खातीर हे कार्यावळीचें प्रसारण जाता. हातूंत भारतीय संस्कृतायेचे वेगळे रंग सामील आसतात. आमची फिल्मां आनी कला मळावेल्यो चर्चा भारतीय समुदाया मदीं लोकप्रिय आसात. म्हाका तर हें लेगीत कळयलां की कुवेटचे स्थानीक लोकांकय हे कार्यावळींत रूच आसा. अशे तरेचे काम करपी कुवेट सरकार आनी थंयच्या लोकांचो हांव काळजासावन उपकारी. इश्टानो, आयज संवसारभरांत आमचे संस्कृतायेची जे तरेन तोखणाय जाता ते पळयल्यार खंयच्या भारतीयाक खोस जावची ना. तुर्कमेनिस्तानांत अंदू थंयच्या राष्ट्रीय कवीची 300वी जल्म जयंती मनयली. त्या वेळार थंयच्या राष्ट्रपतीन संवसारांतल्या 24 प्रसिद्ध कवींच्या प्रतिमांचें लोकार्पण केलें. हातूंत एक प्रतिमा गुरुदेव रवींद्रनाथ ठागूर हांची आसा. गुरुदेव हांचो आनी भारताचो हो सन्मान आसा. अशे तरेन जून म्हयन्यांत 2 कॅरेबियाई देश सुरिनाम आनी सेंट विसेंट अँड दी ग्रेनेडिनान भारतीय दायज उमेदीन मनयलें. सुरिनामान हिंदुस्थानी समुदाय दर वर्सा 5 जूनाक इंडियन अरायवल डेस आनी प्रवासी दीस मनयतात. हांगा तर हिंदी बरोबर भोजपुरी उलयतात. सेंट विन्सेंट अँड ग्रेनेडिनामांत रावपी भारतीयांची संख्या सुमार 6,000 आसा. तांकां आपल्या दायजाचो अभिमान आसा. 1 जूनाक तांणी भारतीय दायज दीस जे तरेन मनयलो ताचे वयल्यान तांकां कितलो अभिमान आसा तें दिसून येता. संवसारभरांत भारतीय दायजाचो आनी संस्कृतीचो विस्तार पळोवन सगळ्यांक अभिमान जाता. इश्टानो, ह्या म्हयन्यांत पुराय संवसारांत 10वो योग दिन व्हडा उमेदीन मनयलो. हांवूय बी जम्मू काश्मीरांतल्या श्रीनगरांत आयोजीत केल्ल्या योग कार्यावळींत वांटेकार जाल्लो. काश्मीरांत तरणाट्या सयत भयणांनी आनी चलयांनी योग दिसांत वांटो घेतलो. जशे जशे योग दिसाचे आयोजन जाता तशे तशे नवे नवे रेकॉर्ड्स जायत आसात. संवसारभरांत योग दिसान नवी उंचाय मेळयल्या. सौदी अरबांत पयले फावट एक महिला अल हनौफ साद हांणी कॉमन योगा प्रोटोकॉलाचें फुडारपण केलें.
हे पहिले फावट जाला जंय सावदींतले महिलेन योगा कार्यावळींत मार्गदर्शन केलां. इजिप्तांत हे फावट योग दिसा फोटो सर्त आयोजीत केल्ली. नील न्हंयचे देगेर रेड सीच्यो दर्यावेळो आनी पिरामिडा मुखार योग करतना लाखांनी लोकांनी फोटे घातले आनी ते लोकप्रिय जाले. मार्बल बुद्धा स्टॅच्यू खातीर फामाद आशिल्ल्या म्यानमारांतलो माराविजिया कॉम्प्लेक्स संवसारभर फामाद आसा. थंय लेगीत 21 जुनाक योग कार्यावळ जाली. बहरीनात दिव्यांग भुरग्यां खातीर खास कार्यावळ जाली. श्रीलंकेन युनेस्को हेरिटेज सुवात म्हूण फामाद आशिल्ल्या गॉल फोर्ट हांगा योग कार्यावळ जाली. अमेरिकेन ऑब्झर्वेशन डेक हांगा लेगीत योग केलो. मार्च जुंव्यार जाल्ले कार्यावळींत थंयच्या राष्ट्रपतींनी वांटो घेतिल्लो. भुटानांत थिंपू वाठारांत योग कार्यावळ जाली. थंय म्हजे इश्ट प्रधानमंत्री टोबगे हांणी लेगीत वांटो घेतिल्लो. म्हणल्यार संवसारांत जंय जंय योग जाले तांचे दृश्य पळोवंक मेळ्ळे. योग दिसांत वांटेकार जाल्ल्या सगळ्यांचे हांव मनाक काळजा सावन उपकारी. हांवें आदी तुमचे कडेन एक मागिल्लें तें म्हणल्यार योग एका दिसा खातीर न्हय तर तुमी सतत तो करचो. हे वरवीं तुमी तुमचे जिणेंत सकारात्मक बदल हाडूंक शकतलीं. इश्टानो, भारतांतल्या कितल्याशाच उत्पादनांक संवसारभरांत मागणी आसा. जेन्ना आमच्या लोकल उत्पादनांक ग्लोबल सुवात मेळटा तेन्ना आमकां अभिमान जावप हें स्वाभावीक आसा. अशेंच एक उत्पादन आसा तें म्हणल्यार अराकू कॉफी. अराकू कॉफी आंध्र प्रदेशांतल्या अल्लुरी सीता रामराजू जिल्ल्यांत मोठ्या प्रमाणांत जाता. हे कॉफीन आपल्या बऱ्या फ्लेवरा खातीर आनी स्वादा खातीर वळख निर्माण केल्या. अराकू कॉफीच्या उत्पादनान सुमार 1.5 लाख आदिवासी कुटुंब जोडिल्ले आसात. अराकू कॉफीक नवी उंचाय दिवपाक गिरिजन कॉपरेटिव्हाची व्हड भूमिका आसा. ताणें हांगच्या शेतकार भाव भयणांक एकठांय हाडपाचो वावर केला. तांकां तांणी उर्बा दिल्या. हे वरवीं शेतकारांची येणावळ लेगीत वाडल्या. हाचो लाव कोंडाडोरा आदिवासी समुदायाक जाला. येणावळी बरोबर तांकां जिणेंत सन्मानूय मेळ्ळा. म्हाका याद आसा विशाखापट्टणांत आंध्र प्रदेशाचे मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू गारू हांचे बरोबर म्हाका हे कॉफीचो स्वाद घेवंक मेळिल्लो. हाचे रुची विशीं विचारूच नाकात. ही कॉफी खूब बरी. अराकू कॉफीक कितलेशेच संवसारीक पुरस्कार फावो जाल्यात. दिल्लींत जाल्ल्या G20 परिशदे वेळार ही कॉफी दिल्ली. तुमकां केन्नाय संद मेळ्यार अराकू कॉफीचो आनंद मुद्दम घेयात. इश्टानो, लोकल उत्पादनाक ग्लोबल करपाक आमचे जम्मू काश्मीराचे लोकय फाटीं नात. फाटल्या म्हयन्यात जम्मू काश्मीरांत जें करून दाखयलां तें देशभरांतल्या लोकां खातीर देख दिवन गेला. हांगच्या पुलवामा वाठारांतल्या स्नो पीस पयले खेपेक लंडनांत धाडले. कांय लोकांचे संकल्पनेंतल्यान हांगा तयार जावपी एक्झॉटिक भाजयो संवसाराच्या नकाशाचेर व्हरपाचें दिसलें आनी चकुरा गांवांतलो अब्दुल राशीद मीर हांणी मुखार सरून हेच साध्य केलो. तांणी गांवांतल्या हेर शेतकारांक बरोबर घेवन
स्नो पीस लायले आनी तांकां लंडन पावयले. ह्या येसान जम्मू काश्मीरांतल्या लोकांक समृद्धी खातीर नवी दारां उक्ती केली. आमच्या देशांत अशा खास उत्पादनांचो उणाव ना. तुम्ही अशी उत्पादनां हॅशटॅग माय प्रोडक्ट्स माय प्रायड चेर शेअर करात. ह्या विशयाचेर हांव फुडल्या मन की बात कार्यावळींत चर्चा करतलों. मम प्रियाः देशवासिनः, अद्य अहं किंचित् चर्चा संस्कृत भाषाय आरंभे. तुम्ही चिंतता आसतले की हांव अचानक मन की बात कार्यावळींत संस्कृतांत कित्याक उलयला. हाचे कारण म्हणल्यार संस्कृता वांगडा जोडिल्लो आयचो खीण. आयज 30 जूनाक आकाशवाणीचें संस्कृत बुलेटिन आपल्या प्रसारणाची 50 वर्सां पुराय करता. फाटली 50 वर्सां ह्या बुलेटिना वांगडा कितलेशेच लोक जोडिल्ले आसात. हांव आकाशवाणीक परबीं भेटयतां. इश्टानो, संस्कृताचें प्राचीन भारतीय ज्ञान आनी विज्ञानाचे प्रगतींत व्हडली भुमिका आसा. आयच्या खिणाची मागणी आसा की आमी संस्कृत भाशेक सन्मान दिवचो आनी आमचे सच्चे जिणेंत ती वापरची. अशे तरेचो यत्न बंगळुरूंत कांय लोक करतात. बंगळुरूंत एक पार्क आसा, ताका कब्बन पार्क म्हणटात. ह्या पार्कांत हांगच्या लोकांनी नवी परंपरा सुरू केल्या. हांगा दर सप्तकांत एक दीस दर आयतारा भुरगे, तरणाटे आनी ज्येष्ठ नागरीक एकामेकाकडेन संस्कृत उलयतात. इतलेंच न्हय तर हांगा वाद विवादाच्यो कार्यावळी लेगीत संस्कृतांत आयोजीत करतात. तांच्या हे कार्यावळीचें नांव संस्कृत वीकेंड आसा. हाची सुरवात एका वेबसायटी वरवीं समश्री गुब्बी हांणी केल्ली. कांय दिसां फाटींच सुरू जाल्लो हो यत्न बंगळुरूंत बरोच लोकप्रिय जाला. जर आमी सगळ्यांनी अशे तरेचे यत्न केले जाल्यार आमकां विश्वांतल्या ह्या प्राचीन आनी विज्ञानीक भाशेंतल्यान खूब कितें शिकपाक मेळटलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बातचे हे कार्यावळींत तुमचे कडेन संवाद साधून खूब बरें दिसलें. आतां ही गजाल अशीच चलत रावतली. एका सप्तका उपरांत पवित्र रथ यात्रेची सुरवात जातली. महाप्रभू जगन्नाथची कृपा सगळ्यांचेर आसची अशी म्हजी मागणी. अमरनाथ यात्राय सुरू जाल्या. आनी कांय दिसांनी पंढरपूर वारी सुरू जातली. अशा यात्रांनी वांटो घेवपी भक्तांक हांव परबीं दितां. मुखार आषाढी उत्सव आसा. ह्या सगळ्या सणांची तुमकां परबीं. म्हाका विश्वास आसा अशा सकारात्मक जनभागीदाराच्यो कार्यावळी तुमी म्हजे कडेन शेअर करतली. फुडल्या म्हयन्यांत तुमच्या वांगडा संवाद करपा खातीर वाट पळयतां. ते मेरेन तुम्ही तुमची आणि कुटुंबाची काळजी घेयात. खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार. मैं अगले महीने आपके साथ फिर से जुड़ने की प्रतीक्षा कर रहा हूं. तब तक आप अपना भी, अपने परिवार का ध्यान रखिए. बहुत बहुत धन्यवाद. नमस्कार.